बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावन भयणीनो, क्रिस्त जयंतीच्या आठवड्यांतलो 5वो दीस आज जावन आसा. क्रिसमस असो वसंत असो आमी सगळ्यांनींतल्यान अनुभव करून आसाव. आनी आयचो 9वो दीस आमी आराम करता आसतना बोपोय सक्रामेंता समोर आमी आसाव. त्रेक देवाक आराधन करून आमी हो दीस आराम करया. गावन गीत आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पाराक्लेता करता तुका स्तुती आनी आराधन. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K11 पान संको 150 स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. कीर्तन 9 आणि 5 बापूरबायचे कीर्तन. देवाची स्तुती करूंक आनी ताका विश्वास रावूंक आमकां थंयसर उलो दिल्लो आसा. कीर्तनकार म्हणटा, येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या खडपाक वाखाणुया. सर्वेस्पर आमच्या थारान असो खडप म्हणटा कीर्तनकार, ताका आमी वाखाणुया. स्तुती गितां सोवे ताचे समोर या, गितां गायन आनी ताका वाखाणुया. कित्याक सर्वेस्पर वर्तो देव, सगळ्या देवा परास वर्तो राय. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो, पर्वतांचे शिखर ताचे. दर्यो ताचो कित्याक ताणें तो रचला. ताच्या हातांनी घडलेली सुखी भुंय ताची. येया मान बगोवया, सरपटुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परजा
ताच्या हाताने सलयलेल्यो शेळयो. तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परजा, ताच्या हाताने सलयलेल्यो शेळयो. निरंतरी आमी आमच्या वर्त्या देवाची स्तुती गावंक फावो. ह्या पपूय सक्रामेंतांत सोमी आमचे पासत हजर जाला. ह्या दिसांनी ताच्या जननाची परब आमी संभ्रमून वर्त्या रितीन सोम्यान आमकां दिल्लो तो संतोश, ती शांती, ते समाधान एकामेकांत आमी वांटून घेवन आसा. सोम्यान आमकां ताच्या मोगांत विशेश रितीन आरावन धरला. फाटल्या दिसांनी क्रिसमस आमकां सारक्या रितीन आचरण करूंक जाता की ना गी म्हणलें एक चिंताप सबारांक दोसताले. परत्यान लॉकडावन जाता गी या स्ट्रिक्ट रूल येता गी आमकां थंय हांगासर वचोंक कस जाताली गी. आमची कार्यक्रमां कितें मांडून हाडले आसा ती सारक्या रितीन करूंक जातालें गी म्हणलें एक सवाल उदेतालें. पूण सोम्यान आमकां कितल्या वर्त्या मोगान हर एक ताच्या मांडावळी प्रमाणे चलोवन व्हरूंक आमी ताचे खरोच सर्वाच्यो शेळयो जावन आमकां ताणें स्विकार करून हात धरून आमकां चलोवन व्हेला. ह्या खातीर आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवन ताची स्तुती करून ताका महिमा दिव्या गावनी हिंदी गीत तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास, हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करता रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. आता हूँ यीशु तेरे पास, तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास, हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे, हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास, हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे, हर दिन मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा
Jaga zantau ni kedi bermaun puni sumya kami arkan divya. Kedua toto somogam cahari ekla jadi vitand. Amcha te sedang seto विश्वासी रावला. कंचस परिस्थितींत कष्टान दुखान पिडेशिरेंत आमकां सोडूंक ना ताका आमी अर्कां दिवन ताच्या त्या संगतपणांत ताच्या हजारपणांत सदांच रावूंक ताची कृपा मागया. मोगाच्या भावन भयणीनो ह्या सा प्रत्येक सावन सम्याक आमी अर्कां दिता. आज जल्मा दिवस तशेंच काजाराचो दीस संभ्रमच्या भाव भयणी पासत हांगासर आमकां आराधना वेळार सम्याक अर्गां पाठोवंक सभारांनी सांगलें आसा. जल्मा दीस आज आचरण करता केदर प्रभावलकर बांद्रतावनू 4थ्या वर्साचो जल्मा दीस आज आचरण करता इबेन डिसिल्वा मिरा रोड तावनू एशा डिसिल्वा ऑस्ट्रेलिया मेलबोर्न तावन काजरी जिविताच्या त्या संतोशा पासत काजरी जिवितान देवान दिल्ल्या सर बरेपणा पासत आसा 22 जाणां अर्गां दितात. 55 वर्सां काजरी जिवितां संपयल्लीं आसात मॉली आनी विक्टर रेगो जेप्पू तावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. प्रवीण आनी सारिका डिएल्मेडा वकोला तावनू 8 वर्सां काजरी जिविताची कुटुंबा जिवितां संपयल्यांत रिना डेसा विक्रोली तावन 10 वर्सांचो काजरी जिविताचो दीस आचरण करतात. मेलिटा आनी जोसिको कार्डोजा मिरा रोड 22 वर्सां काजरी जिविताची सपोवन तेन्ना देवा अर्कां दितात. फेलिक्स आनी सुनीता नोरोन्ना पानीर मँगलोर तावन तशेंच आज काजरी जिविताचरण करतात. आश्ली आनी मरिना मचादो शिरवा तावन मेल्टन आनी जॉयलिन बांडूप तावन रोनाल्ड आनी जुलियट कोर्दा शारजा UAE तावनू आनी 20 आनी 6 वर्सां काजरी जिविताची संपोवन तेन्ना देवा अर्कां दितात. डोनाल्ड आनी नीता कास्टेलिनो शिरवा थावन हे आमच्या सर भाव भयणी पासत आनी तांच्या कुटुंबांत देवान दिल्ल्या सर बरेपणा पासत ताका आमी अर्कां दिता. सदांच देव तांचेर विस्नार आशिर्वादां घालून दी म्हणून आज आमी मागता. तशेंच कुटुंबा जिवितांत सबार बरेंपण लाभिल्ल्या पासत हांगासर अर्गां दिवंक आमकां सांगलेलें आसा. प्रत्येक जावन शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर तावनू पगीन कुटुंबाक अर्गां दिता. मॉली आनी विक्टर रेगो जेप्पू तावन इका फेर्नांडीस कार्नाड मॉली डिसोजा तोक्कोट्टू शांती नोरोन्ना कुवेट सोनाली आनी फ्रांसीस मस्करेनस मिरा रोडू जुलियाना डिसोजा बळकुंजे रॉनिट डिसिल्वा ब्रायन डिसिल्वा आनी इयोना डिसोजा सस्तान पांडेश्वर सांत आंतोनीक च्या मनाक अर्गां दिता. आज रॉसी फेर्नांडीस बेलतंगडी हांचे सगळे आमी हर एकलीं आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सम्यान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां दिवन सम्याक आमी सांगया. अर्गां तुका सोम्या जिजू होगलाप तुका सोम्या जिजू स्तुती तुका सोम्या जिजू वंदन तुका सोम्या जिजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या भावन भयणीनो आज आमी नियाळ करचें उतर जावन आसा मन्य बुका तावनू बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्सेस 5 to 7. मन्य बुकू 3रो वस्वर 5व्या वळी तावन 7वी वळ. देवाचें उतर थंयसर अशें म्हणटा. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर
तुजेच बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोदू आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. तुज्याच दोळ्या मुखार तूं बुद्वंत म्हूण लेखिनाका. सर्वेस्पराक भियोन चल आनी वायटा थावन पयस सर. मोगाच्या भावनो भयणीनो, देवाची उतर सांगता सगळ्या तुज्या वाटांनी सर्वेस्पराक वळखून घेवंक सोदू आनी ताचेर तुजो विश्वास दवर. तुज्याच बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवरिनाका. थोड्या वर्सां आदीं एका पत्रार एक समिक्षा सायंटिस्टा विशयांत केल्ली पयस जाल्ली आनी त्या समिक्षेंत सायंटिस्ट म्हळ्यार बुद्वंत मनीस तांकां देवाचेर पातयेनी आसा गी नांगी म्हणल्या विशयांत केल्ली समिक्षा सुमार 1000 म्हणसो सायंटिस्टांक कॉन्टॅक्ट करून हे सवाल विचारले. पूण समिक्षेच्या त्या रिजल्टांत सांगलेलें सुमार 33% सायंटिस्ट देवाक पातयेतात. देव आसा म्हूण ते पातयेतात, देवाक ते मानतात. पूण सुमार 36% सायंटिस्ट म्हणटात आमकां देव आसा या ना ते कांय फरक पडना. ते आसा म्हणून सांगनात, ना म्हणून सांगनात. त्या देखून आमकां ते कांय फरक पडना म्हणटात. वी डोंट मायंड वेदर इज देर ऑर नॉट देर. आनी उरिल्ले सुमार 30% सायंटिस्टाच्या चिंतपा प्रमाणे ते म्हणटात देवूच ना हे मनशाचें एक पिशेपण म्हणून. म्हज्या भाव भयणीनो, आमच्या मतींत एक सवाल उदेता जावंक पुरो असली समिक्षा आमी पळयत आसतना कित्याक असले एक उंच चिंतपाचे बुद्वंत व्यक्ती सायंटिस्ट म्हळ्यार ते सादे न्ही, तांकां विशेश तराची बुद्वंतकाय आसा, जानवाय आसा, कितें नवे नवे संगती सोदून काडची तसले एक शाती आसा. असले व्यक्ती सुमार 3-2 वांटे म्हण येत लागीं देव ना म्हणटात. खाली 3-1 वांटो देवाचेर पातयेतात. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना देवाचेर आमचो विश्वास आमची पातयेनी दवरचें एक पिशेपणगी म्हणल्यार एक सवाल थोडे पटी दोस्ता जावंक पुरो. पूण म्हाका बाबीन पवित्र पुस्तक आमकां स्वस्थ सांगता कित्याक आमी सगळ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूंक जाय गे म्हणून. कित्याक ताच्या वाटांनी चलता आसतना सगळ्या आमच्या काळजान ताचेर आमी विश्वास दवरून ताचेर पातयेर जियेत आसतना ताचे तो विशेष वाटो, विशेष मांडावळी तो आमकां उगडापे करता. हर एक आमच्या सवालाक आमकां खंडी जावन जाप मेळना. थोडीं सवालां आमच्या जिवितांत सवालां जावन उरतात. आमचें जिवीत एक मिस्तेर म्हणटा आमी. आवर लायफ इज अ मिस्ट्री टू बी लिव्ड, नॉट ए प्रॉब्लेम टू बी सॉल्वड. एक समस्या न्ही आमचें जिवीत, फकत एक मिस्तेर. आनी तो मिस्तेर आमच्या जिवितांत आमी दिसपरते जे तर ते आमकां साद जाता भावार्थांत मात्र देवाचेर पातयेन दवरल्या मात्र हे मिस्तेर बरें जिणी अर्थाभरीत करूंक जाता. नाजाल्यार जिणयेन मनीस देदास्पद जाता, निराश जाता, वायटाक संपडटा, आपलें जिवीत नासाच्या वाट्याक व्हरता. आनी आज देवाचे उतर आमकां ह्या खातीर उलो दिता, सर्वेस्पराचेर सगळ्या तुज्या काळजान विश्वास दवर, तुज्या बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवरिनाका. पवित्र आत्मा मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां खरी जानवाय दिता, खरी समजून दिता. आमी खंयच्या संगतीक ह्या संवसारांत गमान दिजय, खंयच्या वाटेन आमी चला जाय, देवाची योजना कशी आमी समजून घे जाय, जिविताच्या त्या संदिग्ध परिस्थिती कशें आमी फुड करी जाय, हे हर एक पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो आमकां ताच्या वर्त्या कुरपेन सनवायन बरोवन चलोवन व्हरता. हे आमी समजून घेवयाचे दिसा. आनी त्या पवित्र आत्म्याक ह्या वेळार आमी उलोव मारया. सर्गींच्या आत्म्या,
पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये आमच्या दिसपरता जिवितांत तूं आमकां चलोवन व्हर सवतराच्या वायटांत विघ्नांत आमकां तूं राख आनी सांबाळ आमच्या काळजांत मोगू शांती समाधान सदांच तूं तीर्थ व्हर खरो संतोष एकामेका ते वांटून घेवंक हे पवित्रत्म्या आमकां तूं बळवंत कर म्हणून ह्या वेळी पवित्रत्म्याक आमी उलो मारया सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको J20 पान संको 143 पेज 143 J24 सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये सर्गींच्या आत्म्या पवित्र देवोन ये वाळोवन ये सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये अपव्यापी सर्गींच्या आत्म्याक आमचे काळीज ताच्या मोगान ताणें पेटोवच्या शांती समाधानेन आमी जिवच्या कितें मनस्ताप आमचें तें आसा ना बगसून असो स्पिरीट आसा तर हर एक पवित्रत्म्या समर्पण दिवन म्हाका माहिती आसा जियो पवित्रत्म्याचो आदार मागया दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत शांती समाधाने भरजीवी शांती समाधानेन भरजीवी सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये जर आमचो भावार्थ असको जालो आसा भावार्थांत आमी शेळिल्ले आसा देवाचेर पातयेन विश्वास आमचो सुकलो आसा ते पवित्रत्म्याक आज आमी उलो मारया हे पवित्रत्म्या आमचो भावार्थ तूं घट कर पातयेन आमची तूं थीर कर देवाची ती खुशी ताची मांडावळ आमच्या जिवितांत स्वीकार करूं हे पवित्रत्म्या आमकां तूं बळवंत कर दी बोळेपण दी खालतेपण दी बोळेपण दी खालतेपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये सर्गींच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोवन ये आमच्या कुटुंबात आशिल्ल्या सरपिडेस्तांक विविधताच्या कश्टां दुकान आसल्या हर एक आमच्या भाव भयणीक पवित्रत्म्याक आमी भेटोवया सबार आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा कॅन्सर पिडे वरवीं कश्टून आशिल्ली भाव भयणी आज आमी मागता प्रत्येक जावन पोटाच्या कॅन्सर वरवीं कश्टून आसा सारा मोरस डिटोडी थावन तशेंच
कुडीच्या अस्कत काय वरवीं कश्ट नासात आमचे भाव भयणी जिने निराश जाल्ले आसात खंगा जाल्ले आसात घरी एकल्या त्या वेळार सुम्याक आमी भेटून दिवया सांगात आस आमच्या कुटुंबात अंतरलेले आसर आमच्या मोगाचे संग उडास काडया पुलगोत्रींतल्या सरत्माचो उडास काडया तांचे पासून आज आमी मागया पुलगोत्रींतल्या घरचे रत्ना पासून आज मागता मागूंक सांगला सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट टावन मागतो आमी देवादीन हेनरी आनी क्रिस्टिना वाल्डर मिरा रोड देवादीन जेबी जोशुआ टीबी जोशुआ देवादीन वेन्सी पायस मन्नागुड्डा देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन सिस्टर नॉर्मा मुक्का टावन देवादीन लिओ वेगस देवादीन कॉसिस मेरी डिसोजा कच गुजरात टावन देवादीन एलियास डिकुन्ना मरोल देवादीन हेझल रॉड्रिगस मुलुंड देवादीन शर्ली डिसोजा कारगार देवादीन रिचर्ड फेर्नांडीस उद्यावरा देवादीन एंटनी सिल्वेस्टर डिसोजा उर्वा देवादीन सावेर पिरेरा 125 वर्साचो उडास आमी काडटा उद्यावर टावन देवादीन आयरीन डिसोजा मुडिपू देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट आनी साबिना लोबो शिरवा दिसोवे सर आमच्या कुटुंबा संद्यांक आमी समर्पण दिवया अंतरले आमच्या भाव भयणींक आमी भेटोवन दिवया आनी आमच्या कुटुंबांत आमी दयाळ सोंसणीक जावन जियोंक पवित्रत्म्याचो आदार आमी मागया कर सोंसणी कर दया कर सोंसणी कर दया शेगुणांनी भरून म्हाका कर मोगा शेगुणांनी भरून म्हाका कर मोगा सर्गीच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोन ये सर्गीच्या आत्म्या पवित्रत्म्या देवोन ये वाळोन ये देवोन ये वाळोन ये आमची तकली बगावन समयाचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया सोम्या देवाच्या बुकांतली पयली प्रवेश गीत आमी गावया गीत नंबर H20 5 238 सोडवंदार आमकां आजल मला सगळ्या संवसारार भुजवाड पावता सोडवंदार आमकां आजल मला सगळ्या संवसारार भुजवाड पावता संतोषान मोबार बेप्रेम शेरा तारुका जायला तुझ्या दारा संतोषान मोबार बेप्रेम शेरा तारुका जायला तुझ्या दारा सगी सोराय मुनशा बाळ जाला मुनशाक सोडून बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा
देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सोडवणदार आमकां जल्माला आनी सगळ्या संवसारार उजवाड फांकला. क्रिसमस जेजूच्या जन्माची परब उजवाडाचे एक फेस्त जावन आसा. सगळ्यांतल्यान आमकां दिवे दिसतात. भायल्या रितीन आमी तो उजवाड पळयता तरी, बाजारचें डेकोरेशन लायटींग पुरो आमी पळयता तरी, क्रिसमसाचो खरो उजवाड तो भितरलो काळजाचो मनाचो उजवाड जावन आसा. आनी तो उजवाड जेजू आमकां दिवंक आयिल्लो ह्या संवसाराक. तोच उजवाड आमच्या जिवितांत आमी दिसपरते अनुभव करता. मात्र न्हय, तो उजवाड आमी एकामेकाक दिवंक आयची वाचपां आमकां उलो दितात. ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी वांटो घेता आसतना जर आमच्या काळजा मनान काळोखाक समज जाल्लें कितें आसा, पातकाक वायटाक समज जाल्लें आसा, खरेपणी सोम्यान आमकां हाडिल्लो तो उजवाड आमच्या जिणेंत अनुभव करूंक आमकां अडखळ हाडचें तसलें कितें आसा, तें हर एक ह्या अल्तरी समोर आमी दवरया. सोम्याच्या उजवाडांत आमी सदांच जियोंक सोम्याची कृपा मागया. संगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर परवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदांच आंवकार मुरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, आमकां तूं दिसनाय, पूण तुजो उजवाड धाडून ह्या संवसाराचो काळोख तुवें काडून उडयलोय. आमचे तुजी दयाळ दिस्त घाले आनी तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म फावो त्या मनान वाखाणूंक आनी ताच्या उजवाडांत सदांच जियोंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांजुवान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो, जर आमी देवाचे उपादेश पाळटा तर हे वरवीं आमी ताका वळखता म्हणून दृढ सांगेत. कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हणून सांगून ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार तो एक फटकिरो, सताक तो परकी. पूण जो कोण उतरांक पाळो दिता ताचे थंय देवाचो मोग आनी जायकी संपूर्णतेक पावता. हे वरवीं आमी देवा सवें जियेता म्हणून आमकां खात्री मेळटा. देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटेल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणये बरी आसूंक जाय. मोगाच्यानो, हांव तुमकां नवो उपदेश बरोवन धाडिना, बागार सुरवेर तावन तुमचे मुखार आसलेलो तो पोरनो उपदेश.
पोरनो उपादेश म्हळ्यार तुमी सुरवेरतावन घेतलोलो तो संदेश. तरी हांव तुमकां बरोवन धाडटां तो उपादेश नवो म्हणयेत, तो ह्या अर्थान नवो. काळोख आखेर जावंक खरो उजवाड येदोळूस प्रकाशता जाल्ल्यान तो उपादेश खरेंच क्रिस्त थंय स्पश्ट जाला, तुमचे थंय तो दिसून आयला. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीकी काळोखांतच आसा. पूण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत रावता. आपूण दांटोन पोडान म्हणली भिरांती ताका ना. पूण आपल्या भावाचो द्वेश करता तो काळोखांत आसा, काळोखांतच तो चलता. काळोखांत ताचे दोळे कुर्डे केल्यात, आपूण खंयसर वेता ते तो नेना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासानो सर्वेस्पराची सदगितां गाया. परमेश्वराक हरसिया ताचें नांव वाखना. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. ताचें तारान दिसपडतें गजया. जनांगा मदें ताची महिमा परगट करा. सर परजांक ताची विस्मितां कळया. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. अंतराळ रचला सर्वेस्परान. ताच्या आसना भोंवती फांगतात तेज आनी महिमा. ताच्या पवित्र स्थानांत घासता पदवी आनी वैभव. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. दिवो तूं आणबावर्त्यांक उजवाडायतलो आनी तुजे परजे इस्रायलाची महिमा जावन आसतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. चालुकाप्रमाणे सम्या जेजू ख्रिस्ताची शुभ अर्थ. महिमा तुका येसुम्या. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिने नितळ जावचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांतच परमायल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पेलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलीं. त्या वेळार सिमिया नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत येतलो. नितीवंत आनी देव भिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाच्या उदरगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ल्या करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कडीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल तो देवाळाक आयलोलो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळका तांची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियान त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी, कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाडली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजें सोडवण हांवें देखली. सर परजां मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अनभवार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुज्या परजे इस्रायलाची. सिमियान बाळका विशांत सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापूय विस्मीत जाली. तवळ सिमियान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवयक मरयेक ताणें म्हळें,
पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक घुर्त कसो नेमला आनी दूख एक धारीचे तालवारी बरी तुजेय काळीज फापसितेली हो बाळक इस्रायलांत सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो ह्या वरवीं सबारांच्या अंतस्करणांतली गुठाची चिंतना भायर पडटली देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता बाळका जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आदल्या काळार आतांच्या बरीच काळांतली आमी वाचता आमच्या भारतीय संस्कृतींत गुरुकुला म्हूण आसले म्हळ्यार एक गुरू आनी ताच्या हाताखाल तरबती जोडूंक ताचे शिश्य आसतले अशें एका गुरुकुलांत एक घडीत अशें घडलें गुरून ताच्या शिश्यांक तरबेती दिल्ल्या उपरांत तांची परीक्षा करूंक चिंतलें आनी परीक्षा करता आसतना खरेपणी तांकां समजून आयल्या गी तांची जाणवाय वाडल्या गी म्हूण समजोवचे खातीर एक सवाल केलें आनी तें सवाल अशें आसलें रात वचून दीस आयला म्हणून कशें म्हूण येतें कशें पारकी येतें सवालाक जाप दिवन एकल्यानीच तांची जबाब दिली एकलो म्हणा लागलो सकाळींच्या वेळार जनेलांतल्यान तिलतना पयस 2 रूख दिसता जाल्यार त्या रूख खंयचो रूख आंब्या सोगी पणसा सोगी या खंयचो रूख म्हूण पारकूंक जाता जाल्यार दीस उदेला म्हूण संगीत म्हणालो आनी एकलो म्हणालो 2 मन जाती ल्हान मन जाती पळयत आसतना तातूंत पेटोगी या वासरुंगी या बोकडेगी खंयचेगी म्हूण समजल्यार करेक्ट दीस उदेला म्हूण येत अशें दुसरी जाप एकले दिवन वयतना खंयची जाप त्या गुरूक मेसवंक ना अखरेक ताणेंच सारकी जाप दिवचे पडले तो म्हणा लागलो तुज्या कुशीक उजव्याक दाव्याक तूं पळयत आसतना तुज्या कुशीक आसलेल्या त्या तुज्या भावाक या भयणीक तूं पळयताय त्या व्यक्ती थंय तुज्या भावाक तुज्या भयणीक तूं पळयताय तर खरेंच तुका उजवाड आयला दीस उदेला जर तुज्या कुशीक आसलेल्या व्यक्ती थंय तूं भावाक भयणीक पळयनाय तर भायर कितलो उजवाड आयल्यार सूर्य कितलो उदोवन आयल्यार तुज्या जिवितांत आनीकी काळोख उरला आज देवाचें उतर पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें हेंच आमकां सांगता जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीकी काळोखांतच आसा पूण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत रावता सोमी जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आयलो म्हूण आमी वळखून घेता हांव संवसाराचो उजवाड म्हजे मारिफात म्हजे सरशी येता तो केदींच काळोखान चलचो ना म्हूण सोम्यान म्हळें असो अर्थ कितें खरो उजवाड संवसाराचो मोगाचो शांतीचो समाधानाचो मोक्षाचो तो उजवाड घेवन सोमी ह्या संवसारी आयलो आनी आमी हर एकलीं ताची फाटलाव धरा तोच उजवाड स्विकार केल्ली जावन आसा तो म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणजे जेजूनच आमकां सांगला आनी जेतवां सोम्यान आमकां दिलो तो उजवाड आमच्या भावा भयणींतय आमी वांटून घेता त्याच उजवाडांत आमी जियोंक फुडें सरता खरेपणी आमचें जिवीत सोम्याक मानवलें जाता मात्र न्ही हर एक दीस आमच्या जिविताचें खरो क्रिस्मस जाता सोम्याचे ते हजारपण आमच्या जिवितांत दिसपरते आमी अनुभव करता ताच्या वाटेन दिसपरते आमी चलोवंक शकता तर आयचे ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया कसलेय काळोखाचे संगती आमच्या जिवितांत आमकां दसून आसात वायटाक पातकाक उडून आसात सोम्या ते खरो संतोश अनुभव करून अडकळ हाडटात ते हर एक ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आज आमी भेटोवन दिवन सोम्या तुज्या उजवाडांत आमकां सोलोवन व्हर म्हणून आज आमी सोम्या लागीं खालतेपणी मागया भेटवण्याचे गीत नंबर C48 पानसंख 116 पेज नंबर 116 ही काणी पापा उंड्या वायनाची भक्तीन
समर्पिता ही कानिक मोगाची कानिका संगी भेटता जिनी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटून शें बलिदान ह्या उंड्या बायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसभेच्या आदाबाक सविस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरावर्ती देणी आमी तुजे कडची घेताव आनी तुका परतून दिताव. तर तुवें आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागताव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. जेजू वरवीं आमकां नवो उजवाड उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणे शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असत काय, अशें आमच्या विनाशी सैबान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांसो सोमेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पोर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता वै बापा, करूस तूं पवित्र आमचें तें सगळ्या मनशां तें बो मोगाळ देखून तुका आमी अर्गां दिताव. तुज्या पुता जेजूक भोव करून तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी दिन वाचताव. तुज्या सांगाता सरकार ससनाक आमी जिवी आसतलो म्हूण ताणें आमकां बरी कबार दिली. थंय पावोंक ताणें आमकां वाट दाखयली, ती वाट मोगाच्या जिविताची. बापा, आमी हांगासर हाडलेल्या आयदनाचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून तूं आमकां दी. आमचे पासत मरोवंक वेच्या आदले राती जेजून आपल्या सिसा सांगाती निमाणे पोटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराची हें रगत, पातकांचें बोक्सान मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारूतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा तुझे मुखार आमी हांगासर आसा आनी जेजून आमच्या सोडवणे पसोत केला ते आमच्या मनांत हाडटा. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातान घाला तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मोगान आमी उडास करता. सर्गींच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागता. ताणें कुशे मनान आमचे पसोत मरण सोंसलें पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा. आमच्या संगाता हांगासर तो हजर आसा. एक दीस तो परजळान परत येतलो तेन्ना तुज्या राज्यांत आनी कश्ट आसचे ना, थंय रडणे आसचे ना, खंती आसची ना. बोमगाळ बापा ह्या विधवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंकू आनी अशे पवित्र आत्म्याच्या संतोषान भरोवंकू तुवें आमकां आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी. सुरेस्पर आमच्या बापा, फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापाची, पिटर पौल आमच्या गवळी बापाची आनी हेरां समेत तुज्या गवळ्यांची मनियारांची दया कर. मनशा मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू बरी वावुरता तांकां तुजो आदार दी. अंकवार मरिये देवाचे माये, भगिवन जुजे तुजो पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आन जॉन्सन, जोसेफ फेर्नांड मिल्सन एसिब्रिचे सर मार्तीर आनी समेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपान ससनार जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याच्या उजवाडांत आमी सदांच जिवच्याक सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनवरांतली, सर काळोखाच्या सक्तींतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची आनी बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कितें आरज वळखी पदव्याने महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आमकांय तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच तिरावंक तुज्या उजवाडान जियोंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जोजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. हांवें म्हाका सुकुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त सगळ्या मनशाकुळा उजवाडाव सो खरो उजवाडतो. हीच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेत एकवटून ताच्या उजवाडान जिवचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तो म्हणजे देवचे म्हाका फोवना पुदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D66 पानसंको 178 पेज नंबर 178. ओंडो जिवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेजू मुजो
विकारान पोसो आत्मिकतान भागोसो एकमात आसरो मुसो. आमच्या काळसान बिडार करूंक आयिल्ल्या सोम्याक मोगान आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत बोपोई सक्रामेंतांत खरो सोजर आसाय म्हणून हांव पातयेता येता. रोस हजार साय म्हणा पडता हांव सर वस्तू प्रास सर संप्रास तुजो चड मोग करता सड मग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन कशें येता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी तुका सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पती हांव तुका विंगून धरता तुका विगून जाता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता. थंय संपूर्ण एकले जाता. जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें ताव न्हू केदे हांवें वेगळो आसा जावंक वेगळें आसा जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा तुज्या मोगाचो विचित्र संस्कार आमी घेतला. ताच्या बळान आमकां तुज्या मोगान थीर कर आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सदां जेजूच्या जिविता सारकें जावं दी. हे आमी मागता हांव तुज्या प्रतिवन पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर H9 पानसंख्यो 231 पेज नंबर 231. बाळ जल्मला संतोष पांगला स्वागसिया राया हरिये काळी जाऊं दिताया. हरसून जेजू बाळका हरसून जेजू बाळका हरसून हरसून जेजू बाळका. बाळ जन्मला राय जन्मला सर्वा फुलला साडला. गोटो झाला रवळेल ताचे कावणे तो निदला कावणे तो निदला कावणे तो निदला. बाळ जन्मला संतोष पांगला स्वागसिया राया हरिये काळी जाऊं दिताया. हरसून जेजू बाळका हरसून जेजू बाळका हरसून हरसून